गुरुसंचे गुरुवे नेवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव. तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आनी सदांच आमेन. Psalm chapter 100 verse 5. हे सकाळच्या वेळा कीर्तनकारांत आमकां आयकोंक मेळटा की कित्याक सर्वेस्पर बरो, कित्याक सर्वेस्पर बरो. सासनाक थकता ताचो मोग संततीच्या संतती पर्यंत ताचे विस्वासीपण. संततीच्या संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण. कित्याक तो बरो आनी तो आमच्या जिवितान ह्या सनवाराच्या दिसा बरेंच तो करता. शिवाय केदीस आमकां लटून पयस दवरता तसलो देव न्ही. एकडे बऱ्या सकाळच्या वेळा तुझे दोळे दाम तुझे देवाक अर्घ दी. ताका स्तुती कर, ताका दिनवासी कर, ताका वाकण. कित्याक तो बरो, तो काकुदा, तो दयाळ, तो मोगाळ, तो विश्वासी. ताणें आमकां रचला, तो आमकां सांबाळटा आसा, तो आमकां सांबाळटा आसा. म्हज्या मोगाचें नांव उतार म्हणटा की कीर्तनांत 102 वळी 17 Psalm 102 verse 17 निराधाराची प्रार्थना तो आयकतालो. तांच्या मागण्याचो तो बेपरवा करचो ना. तांच्या मागण्याचो तो बेपरवा करचो ना. निराधारांचे मागणे सदांकाल तो आयकतालो. आज ह्या सनवारच्या दिसा मोठो नियाळ करे सकाळच्या वेळा ताची सामर्थ्य, ताची सकत, ताची पदवी दिसान दीस आमी अनुभव करूंक जाय. कित्याक म्हणल्यार ताणें आमकां रचतात. कोणे आमकां रचतात? देवान आमकां रचतात. कोणे आमकां रचतात? देवान आमकां रचतात. देवान आमकां रचला. आमी Psalm 100 verse 3 हर एक घडी आमी वाचता. Psalm chapter 100 verse 3 एक घडी वाचचे आमी. सर्वेस्पर एकलोच देव म्हणून वळखून घेया. ताणें आमकां रचल्यात. ताणें आमकां रचला. आमचे समस्या ताका कळीत आसा. ताणें आमकां रचता जाल्यार आमी ताच्यात लागीं बसूंक जाय, ताकाच उलोवंक मारूंक जाय. आज आमी मागणें करूंक शिकोवंक जाय.
मागणे आमच्या जिवितान सदांचे जावंक जाय, सवयेचे जावंक जाय, मागण्यात आमचें जिवीत आसूंक जाय, ध्यानांत सम्या अनुभव करूंक जाय. म्हज्या मोगाच्यान कुवेट गेल्ल्या वेळार 4 दीस कन्वेन्शन थोड्या जाणां म्हाका मेळ्ळ्या वेळार एक भयण म्हाका म्हणा लागली की ब्रदर लास्ट टायम गेल्या त्या वर्सा म्हळ्यार डिसेंबरांत तूं आयले हांगा 4 दीस कन्वेन्शनच्या वेळार 4 दीस हांव रितीन भाग घेवन आसलें. कित्याक म्हणल्यार म्हाका डॉक्टरान म्हणलें की एक गांठ आसा, म्हळ्यार पोटांत गर्भकोशाची गांठ आसा आनी एक काडल्या गर्भकोशाची डेंजर समस्या आसा आनी जायते ताणें एडवायस दिलें की कितें करचें म्हूण कळीत ना. 4 दिसी हांव रितीन एकच मागून आसता की जेजू मुखले टेस्टाक वता आसतना परतून 1.5 म्हयने डॉक्टरान आपयलें, भुरगीं नासलीं तांकां. आनी त्या वेळार हांव एकच मागलें, सम्या तुका कळीत आसा, आज हांव तुजे लागीं मागूंक आयला, आज तुका मेळोंक आयला, म्हजे समस्या तुका मात्र कळीत आसा, तूं मात्र म्हजें मागणें आयकोंक साध्य आसाय. कित्याक तुवें म्हाका रचलाय, तूं म्हाका सांबाळून व्हरताय, तूं म्हाका चलयते आसय, तूं म्हाका सरयते आसय. हांव तुजे शिवाय कोणाक उलो मारना, हांव सिर्फ तुका उलो मारता, सिर्फ. म्हज्या 4 दीस रिट्रीटान भाग घेतले. घरान कंटिन्यू तिणें तिच्या घोवान कंटिन्यू सुमार 60 वर्ड ऑफ गॉड देवाची सांगाता म्हणून वाचूंक सुरू केलें. कंटिन्यू एक 1.5 घंटो वर्ड ऑफ गॉड बायबल काडूचे आनी देवाची तर वाचची. सम्या तुवें म्हणलें हांगा भिया नाका, हांव तुजो देव म्हणून. सम्या तुवें म्हणलें जफाने 3:7 तुमच्या मदें आसा म्हणून. सम्या तुवें म्हणलें जकार्या 2:9 उज्या सपागोर जावन रावता म्हणून. तुवें सांगलाय प्रत्य सांपॉल म्हणटा की रोमन्स 10:13 सम्याचेर उलो मारता सुटका मेळटा. आज तुवें म्हणलाय हांव पात्य येता तूंच ह्या समस्येंतल्यान आमकां सुटका लावंक साध्य आसा. कंटिन्यू मागूंक सुरू केलें. टायम आयलो टेस्टाचो, टेस्टा गेली ती. टेस्ट जावन डॉक्टर म्हणा लागलो की जे कितें पयल्या स्कॅनिंग एक्सरेन दाखयला ते खंयचे आदाना. कितें जाला म्हाका कळीत ना. जाल्यार परतून 1 विकांत ये, परतून आनी बरें टेस्ट करया. परतून 1 विकार गेली, सगळे आनीकचे स्पेशल टेस्ट केले. जे कितें डॉक्टर गांठ आसा इवन कितें म्हणलें ते खंयचे समस्या ना म्हज्या मोगाची. कंप्लीटली जेजू तिचे समस्या काडलेले. कित्याक मागता तो घेतालो, मागता तो घेतालो, मागता तो घेतालो, मागता तो घेतालो. तर तुजो आनी म्हजो भावार्थ त्या सम्याच्या उतराचेर आसा की त्या खातीर पेद्रू म्हणा लागलो की सम्या वय, सगळी रात हांव कश्टाला वय, एकच एक निस्तेय मास्ती म्हाका मेळून वय, एकच सम्या लास्ट तुज्या उतराचेर हांव भावार्थ दवरता, तुज्या उतराचेर हांव पातयणी दवरता आनी म्हजी जाण हांव सोडटा गोड उदकान. तुवें सांगलें गोड उदकान व्हर तुजी तोंड आनी जाळ थंय सोड म्हणलें. हांव पातय त्या तुज्या उतराचेर, त्या तुज्या उतराचेर. ह्या सकाळच्या वेळा म्हज्या मोगाच्या न्हू देवाच्या उतराचेर पातय येवया. जावं फुडें सकाळच्या दिसा वचून तुमी थारायला. शर्माच्या वेळा खंय देवाची उतरां मेळटा देवाच्या उतराचेर पातयणी दवरा. कशें पेद्रून सम्याची सामर्थ्य पळयली, जावं फुडें थोडी मस्ती जिवीत इतले समस्या पळयली. हे 50 किलो, हे 60 किलो त्या दीस पळयली. ओड ओड मास्तेची रास 2 दोणी मात्र न्ही, त्या जाळीची कॅपॅसिटी तितली मास्ती धरची नातली. जावं फुडें सम्याची दैवीक सकत म्हज्या मोगाचे न्हू त्या दिसा सीमा पेद्रून पळयलें. जेन्ना ही मास्तेची रात पळयल्या वेळा सीमा पेद्रून सगळें सांडी लागलो जेजूचो पाटलावदार जालो. कित्याक एकच उतरान सम्याची इतलें सकत आनी सामर्थ्य आसा जाल्यार दीस आनी रात हांव त्या सम्या लागीं रावल्यार
आनी कितली असरे अद्भुता हांव पळोवचो ना की तसो सिमा पेद्रू आज आमच्या इगस मातेचो हे बुनी आसलो म्हज्या मोगाच्या आज तुम्ही त्या सुमेची सामर्थ्य अनुभव करा त्या सुमेची सगत अनुभव करा आज पावर आणि अथॉरिटी जेरेमिया चॅप्टर 1:10 तुझ्या हातान दिला हमटूक आणि मोडूक नव्यान बांधूक देवान पावर आणि अथॉरिटी दिला आज गावचे नाकात भिया नाकात सलवणी अनुभव करनाकात कित्याक तसो देव सलवणत्यान वंश सुबारतलो तुका राखतलो जावं तुका वीज जाना जावं पयशाची समस्या आसा जावं कश्ट आसा कामात समाधान ना इमोशनली खंयचे सक्ते सांपडले जावं आनी सदां निस्त ते सुमे उलो मारते जावं गांवची भिरांत तुवें जैत व्हरते आसा जावं भिया नाका तो सुमी तुज्या सांगात आसा त्या कितें मार्क चॅप्टर 12:24 म्हणटकीर जेसून तांकां जाप दिवन म्हळें तुमकां पवित्र पुस्तक समजूनी ना देवाच्या सामर्थ्य विशयांत ती कळीत ना देखूनच तुम्ही फटवण पडल्यात देवाच्या उतराची समजुणी सदां नीत आमी अनुभव करूचे आमी फटवण पडोवंक नसो काल्पनीक काणयेचेर संवसाराच्या बुलवणेचेर संवसार कितें म्हणटा फटवण पडो नाकात कोणी म्हणटा आज ते भुरगे शिकना आज जावं एग्जामीन फेल जाता कोणेय तुज्या भुरग्याक केला फात्य नाकात म्हज्या मोगाच्या न्हू असल्या पोकुळ्या गजालेक कान दिनाकात कित्याक तुका आनी तुज्या भुरग्यांक रचलो तुजो देव तुज्या मदें आसता आसतना जैत दितलो झुजारी जावन आसता आसतना कोण तुज्या विरुद्ध रावंक शकता तर कित्याक भियाते कित्याक खंती नासाय कित्याक कांगाल जावन आसाय ह्या प्राचीन काळाचेर एकच हास माग म्हजें काळीज तुज्या मोगान लासून दी सुम्या म्हाका तूं जाय तुजी सगत आस हांवें पळोवंक जाय तुजें सामर्थ्य हांवें अनुभव करूंक जाय तितलेंच माग सिमा पेद्रू बरी दोन इल्लीशी मास्तीनी इल्लेशी वर्त्या रितीन तूं आज समेचे सकत आनी सामर्थ्य पळयतलें एकडे आमचे दोळे धांपया आनी गायनाद्वारे त्या समय अर्घा दिव्या स्तुती करया वाकण्या आनी दिनवास्या अर्घां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान ती वाशी मोन म्हजे उपकार तुजो पावडून भरला व्हडा आनंदान अर्घां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान तीन वाशी मोन म्हजे उपकार तुजो पावडून भरला व्हडा आनंदान अर्घां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान रूपान तुझ्या म्हाका रुपीत केलाय देखून अर्घां तुका सोमिया मोगान म्हज्या तुजें जिवीत भरलाय देखून अर्घां तुका सोमिया अर्घां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान दिनवाशी मोन म्हजे उपकार तुजो पावडून भरला व्हडा आनंदान अर्घां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान सर्गी दरबार साडून संवसाराक आयलोय देखून अर्घां तुका सोमिया खुर्सार मोडून आमची सोडवण केली देखून अर्घां तुका सोमिया अर्घां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान तीन
वाशी मोन मुझे उपकार तुझो पावडून भरला व्हडा आनंदान अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान. हांव कारवारतान येयला. म्हज्या घोवाक कोरोना जाल्ले. एक फावटी जालें म्हणटा मागीर रिपोर्ट पळयल्यार 3-4 फावटी कोरोना जाले. तो बरोच जावं ना. मागीर म्हज्या जावेन सांगलें तूं मागणें आयक म्हूण. आनी थिंगा कोरोना जाल्ले तेन्ना वखदां ना. ताका खाली लिंबू आनी आले दिवंक लागले खंय. आमकां भिरांत दिसली तेन्ना फ्लॅटां चालू ना आसली कांय ना आसले. म्हजी 3 भुरगीं आनी आमकां रीण आसलें म्हणून मागीर कशें मागणें आयकतना तो बरो जालो. तशेंच म्हजें चेडूं धारवाड शिकतालें. ताकाय तशेंच मस्तू ताप येयलो. ते डिग्री करतना CA करताले. ताका हेकांतल्यान CA असली धारवाड एग्जाम तेकांतल्यान हुबळी ताका CAची एग्जाम हेकांतल्यान फायनल BCOMची एग्जाम असली. ताका कितें करचें म्हूण कळना. ताप मस्तू येयलो. हांवें म्हणलें देवाचेर विस्वास दवर आनी वच म्हूण सांगलें. ते हेकांतल्यान BCOMची एग्जाम तेकांतल्यान CAची एग्जाम करून ते पास जाले. तशेंच म्हज्या बाईक उदक उणें आसलें. ते उदक म्हज्या भाड्याच्या रुमान आसली ते मी सुकयली बाई. मागीर देवाचें उतर म्हूण त्या बाईक उदक येयलें. तशेंच म्हज्या बोरिलांक उदक मस्त जालें. म्हज्या भाड्याच्या रुमान कोण निवरना जातले. पॅरलायस हॉस्पिटल आसा थिंगा कोण येयना जाल्ले. सकयल येताले. आतां दया दसतेन हे मागणें आयकोंक लागून म्हज्या कोण ना कोण रुमाक येतात. हांव ब्रदर प्रकाशान आनी तेज्या फॅमिलीक देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक हे मागणें आयकून आमकां मस्त बरें जाला. हालेलुया. पास पासून आम्ही सण एकले उसारी आमच्या मगाचनो विश्वासान त्या सुम्याला माग्या मातृनी हांगासले 2 टेस्टमनी आयकुया. त्या सुम्याक आम्ही अर्घा दिवया. सिराक चॅप्टर 2 वर्स 11. कित्या सर्वेस पोर दयाळ आनी काकोता तो पातका मोक्षिता आनी कष्टाच्या दिसांनी निवारता. साम चॅप्टर 86 वर्स 5. सुम्या तूं दयाळ आनी बगसूंक तयार तुका उलो मारतलेंचेर अपरमित सोमो. सिराक चॅप्टर 2 वर्स 7. सर्वेस प्राबियतेलेनो ताच्या काकोतीचेर भरवसो दवरा. तुम्ही पडना जावच्या वांकडी वाट धरिनाका. साम चॅप्टर 116 वर्स 5. सर्वेस पोर दयाळ आनी नितीवान आमचो देव काकुळटार. साम चॅप्टर 103 वर्स 13. जसो बापय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पर आपणा बियातल्यांची दया करता. परत हांगाची 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. माझे नाव कुस्तास फेर्नांडीस. हांव बेळगांव खानापूरतून उलयतां. हांव म्हाजी डेस्टिनी दिवंक आशेता की म्हाजे विजाचें काम जायनासलेलें म्हणून हांवें प्रकाश ब्रदराक म्हाज्या बसत मागणें कर म्हूण सांगलें. म्हाका प्रकाश ब्रदरान देवाचें उतर दिलें. हांव तें सदां रिपीट करत आसलो आनी मागीर म्हाजें विजाचें काम जालें. आतां हांव कुवेत पावला आनी बरे भशेन काम करता. तेका लागून हांव देवाचे आनी प्रकाश ब्रदराचे उपकार मागता आनी सदांच अशें प्रकाश ब्रदर आनी ताची टीम मागणें करून दी म्हूण देवा लागीं मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीजस. प्रेज द लॉर्ड. हांव किन्नीगोळीतावन उलयतां. म्हजें नांव पॅट्सी. म्हजो चेरको 2nd PUCन शिकचो. तो अचानक सीक पडलो आनी ताका पोटान कठीण दूख सुरू जाली. तेगा डॉक्टरांची वखदां केल्यार ताची दूख उणी जावना. हांवें देवा कडेन मस्त मागलें पूण ताची दूख सडत गेली. ताका सोसूंक जावना. तो म्हाका म्हणालो मम्मी म्हाका आनी सोसूंक जायना हांव मरतां. म्हाका कितें करचें कळोना. म्हाका एकच वाट दिसली जेजूच्या उतरांची आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक 11 वरां रातीर कॉल केलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांवें तें वर्ड ऑफ गॉड बायबल हातान दवरून घडेन घडे रिपीट करूंक सुरू केलें.
हांव तुका परतून भलायकी दितलो, हांव तुजें गाय बरें करतलो. तशेंच 130 साम हांवें रिपीट करूंक सुरू केलें. फांत्यार 5 वरां जाताना म्हज्या भुरग्याची पोटाची दूख सुमार जाली आनी ताका बरी न्हीद पडली. दुसऱ्या दिसा सांजे भितर म्हजो चेरको कंप्लीट गूण जालो. देवाक जावं अर्घा, होगळाप आनी महिमा. आमचे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाच्या संध्यांक देव बरी भलायकी आनी तांच्या कुटुंबाक बेसांवांनी भरोवन दी म्हूण मागता. थँक्यू जीजस, लव यू जीजस, एडोर यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेरू वापरवायची टेस्टिमनी आमी आयकल्या. देवाची उतार म्हणटा ही परतून आमकां आयझाया चॅप्टर 45 वर्स 2 हांवूच तुज्या मुखल्यान वेतलो. आमच्या मुखल्यान वेतलो. धनी सोमी सडवंदर आमच्या सांगात आसा. एक घडीभर आमचे हात उक्ते धरुया. दोळे तुजे धाम. सोमीचे सामर्थ्य दिसान दीस अनुभव कर. दिसान दीस जांफो तुझे कांय पेकात आसना. तुज्या मोतीक समाधान ना. तुझे भुरगे एग्जामीक वचूंक तयार ना. तुझे भुरगे एग्जाम बरोवंक तयार ना. कितली भुरगीं हांवें ह्या दिसांनी पळोवन आसा. एग्जाम म्हणटा कांगाल जावं भिरांतीन कश्टान आसा, पिड्यान आसा, हट करते आसा. थोडी भुरगीं कश्टान आसा. भाग्या मोगाळ बापा आयचे मागता सगळ्या भुरग्यां खातीर बापा जेजूचे रावा तांकां सुटका आनी सडवण लाभय. पवित्र दैवीक सक्तेन कृपेन देणान बरो आमच्या भुरग्यांक आशिर्वादीत कर. वायटाचो निवार आज ती सामर्थ्य तुजी सकस सुम्या आमच्या भुरग्यांची जिवितां वाळोवन दी. जेजू जेजू वाळोवन दी. जेजू वाळोवन दी. जेजू वाळोवन दी. आज विजा खातीर कश्टान आसात तुमी समर्प्या. जेजू विजारांतल्या भावना खातीर कश्टान आसल्या खातीर सलवणी अनुभव करण्यातल्या खातीर रीण कार्या खातीर पिड्यान वळवळत्या खातीर खंयचे टेस्ट आसा कोणाचे इंटरव्यू आसा हे सगळे समस्या आमी तुज्या मुखार उबार तुझ्या लगे परत मागता. हालेलुया, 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 हालेलुया. जेजू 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 तुझे सामर्थ्य आमच्या जिवितात देवय. तुझे दैविक सगळं आमच्या जिवितात देवय. आमच्या भुरग्यांक अनॉइंट कर, ब्लेस कर जेजू. आमच्या भुरग्यांक आशीर्वादित कर. एक्झामीन बरं कर. ताका सकत लाभ फळ लाभ हसकत काय पैस कर. खावची पिरात सोड सुदी पिडात सोड सुदी हसकत का सोड हालेलुया, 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 हालेलुया. कोणाचे टेस्ट आसा पर रिपोर्ट ताका मेळोवन दी. हालेलुया, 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 हालेलुया. कोणाचे इंटरव्यू आसा इंटरव्यू पास जावन दी. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. जेजू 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 जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेरू प्रत्येक तरान आज सगळो दिसाचे कन्वेन्शन आसतलें. सगळे 8:30 वरां थावन 4 वरां पर्यंत पण आमच्या मोगाचेरू आवर लेडी ऑफ मर्सी चर्च पोखरान ठाणे दयाकर येया आनी स्वामीचे दैवी सगत अनुभव करा. आज बेंड्रा सांजेर 11 कन्वेन्शन 6:30 सडन इन्नर हिलिंग डेलिव्हरन्स मागणे भुरग्यांक तरणाट्यांक पिडेस्तांक घेवन या. दैवीक स्वामीचे सगत अनुभव करा. राती 11 ते 5 आमच्या नाईट विजर आसा. कोण येवंक जाय जाल्यार येवयेत. फाल्यां आयतारा दीस आमची कोंकणी रॅली आसा. सेंट जॉन द इवांजलिस्ट चर्च मरोल 2:30 वरां ते 5 वरां. अर्घ वांकणी शिकोण मिस्च बलिदान विशेष आराधन सुकय नाकात. मार्च 5, 6, 7 आयतार सोमार मंगळार 3 दीस सेंट लॉरेन्स चर्च ठाणे डिसोसवाडी संजे 7 ते 9 3 दिसाची विशेष रिती आसतली. ठाणे डोंबिवली मुलुंड थंयसर कोणी आसा थंय येवन जॉईन जाया. स्वामीचे सामर्थ्य आमी अनुभव करया. मार्च 8 तारीख बुधवार आवर लेडी ऑफ नाझरेथ चर्च बैंदर म्हणजे ओपन ग्राउंड कन्वेन्शन ओपन ग्राउंड होली त्या दीस 4:30 ते 9:30 स्वामीचे वर्ती सामर्थ्य सांगात म्हणून आमी अनुभव करया. येया स्वामी एक सवरावया. 4 टेस्टमनी आमी ऐकूया. म्हज्या मोगाचेरू ह्या कारेस्माच्या काळार
आम्ही बावारतान त्या सुम्यात लागी सरया बोरी खबर सत मना बोरी खबर प्रगट करा आमेन. मुझे नाव मारिटा. मुझे बाबा के बरे काम मेळच्या खातीर ब्रदर प्रकाशक हांवें पिटिशन घाल्लें आनी ब्रदर प्रकाशन म्हाका देवाचें उतर दिल्लें. हें सदांय हांव सकाळीं सांजेर म्हणून आसली. देवान ताका बऱ्यांतलें बरें काम ताका फावो केलां देखून हांव देवा काळजांतून अर्गां दितां. प्रेज यू जिजस, थँक यू जिजस. तशेंच ब्रदर प्रकाशाकय हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचेर देवाचो विस्नार आशिर्वाद मागता. हांव कुवेरतावन उलयतां. देवान केल्ल्या सर उपकारा खातीर हांव देवाक अर्गां दितां. पयले टेस्टमनी जावन आसा म्हजो घोव गांवांक येतना PCR टेस्ट आसले. तातूंत रिपोर्ट नेगेटिव्ह आयलो. गांवांत तरी एक कामां बऱ्या तरान करून तो पाटी आयलो. दुसरे टेस्टमनी जावन आसा म्हज्या घोवाक एक एक्सिडेंट जाले. तातूंत एकच एक मार जायनासतना देवान राखून येयल्ल्या खातीर आमी देवाक अर्गां दिता. तिसरे टेस्टमनी जावन आसा म्हज्या घोवाचें काम गेल्लें ताका आतां परतेन एक काम मेळ्ळां. चवथे टेस्टमनी जावन आसा तो काम करतना बसलो रावतावन एक व्हडलो ग्लास पीस ताच्या माथ्यार पडलो. ताका एकच एक मार जायनासतना देवान राखून येयल्ल्या खातीर आमी देवाक अर्गां दिता. पंचवे टेस्टमनी जावन आसा ताका एलर्जी कुंकली आसली. कितले वखद केल्यार गूण जायनातली. आमी पिटिशन धाडली. तांणी आमकां देवाचें उतर धाडलें. आमी ते रिपीट गेली. आतां ताची कुंकली गूण जाल्या. तशेंच एक कश्ट विघ्नारान देवान आमकां राखून येयल्ल्या खातीर आमी देवाक अर्गां दिता. तशें रात दीस मागच्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हांव धन्य देवाक अर्गां दितां आनी म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या ब्रेस्तांत मस्त दूख आशिल्ली आनी म्हाका मस्त बेन दिसतालें. हांव टेस्ट करूंक म्हूण गेली आनी रिपोर्ट नॉर्मल आयलो. सांगू खाली लिंफ नोट्स आसात म्हणून मात्र सांगलें दुसरें कांय प्रॉब्लेम ना म्हणून डॉक्टरान. त्या देखून हांव धन्य देवाक काळजांत अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी टिमाक देव तांचेर आशिर्वादां घालून मागता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. I would like to testify on behalf of my mother. She's of 65 years of age, and after a long time in Mumbai, she was traveling by train in the peak hours. And when her station arrived, she was pushed out from the floors behind all the women, and she, who holds terrible knee pain in both her feet, was thrown to the ground, and almost 6 to 7 ladies fallen upon her. But by the grace of God, by the grace of Almighty God, because my mom is always in prayers, she listens to Divine Mercy prayers, and she's always been reading the word, and she's always into prayer. Just as the word said in Psalm 91, verse 11 and 12, for he shall give his angels charge over thee to keep thee in all thy ways. They shall bear thee up in their hands, lest thou dash thy foot against the stone. And God has blessed her, saved her, rescued her. She didn't even get a scratch, and she's perfectly fine in health after such a big accident. I just want to praise and thank God for all his mercies and his blessings upon us and our family. Thank you, Jesus. Love you, Jesus. And I would also like to thank Brother Prakash and his entire team for getting us and our whole family and all the world closer and closer to God by spreading his word around. God bless. Thank you very much.